जय रुद्रेश्वर तेंकाय नमन करून हांव गोमंतक भंडारी समाजाचे प्रोग्रामाक आयज आमी सगळीं जाणां श्रावण महोत्सव ह्यो प्रोग्राम सेलिब्रेट करपाक जमला. तर ह्यो श्रावण महोत्सव आमी 5 वर्सां जाली हांगा शांती मांद्रेकराच्या घरा सेलिब्रेट करता. तो सेलिब्रेट करपाचो उद्देश इतलोच की त्या निमतान आमी सगळीं बायलां एकठांय मेळटा आनी आमी एक आमकां निमित्त मेळटा की सजोन धजोन आपली एकामेकाक मैत्रिणी कडेन उलोवपाचें, आपले कितें तरी मनोगत हे करपाचें. प्लस आमकां लोकांक दाखोवपाक जाय म्हणजे समाजाक आमच्या म्हणजे फुडच्या पिढीक की अशे सण हे आमच्या हिंदू धर्मान आसात ते आमी टिकोवन दवरपाक जाय. ते आतां लुप्त जायत गेल्या. आतां बायलां पळयत जाल्यार खंयी पळयत जाल्यार ती पॅन्ट शर्ट चुडदार घालून साडयो मातशे लुप्त जायत होते. पण श्रावण म्हयन्यान आमकां अशें दिसता की चल बाबा आमी देवाचें कितें कार्य करता जाल्यार साडयो न्हेसचें. आनी बायलांनी जरी कितले बरे बरे पोशाख घातले तरी बायलेक 9 वारी आनी 6 वारीन जे शोभा आसा ते दुसऱ्या ड्रेसान ना. त्या निमतान आमचो पोशाखाची हे उरोवंक जाय वाटचाल. आमच्या भुरग्यांकूय हे आमचे सण कळपाक जाय म्हणून आमी हे सण आमी सेलिब्रेट करता. आनी तेतून सगळे आमी मैत्रिणी मेळटा एकामेकाक आनी तेतून एक आमचें फोटो सेशनूय जाता. आनी आमचो सणूय आमची रिती रिवाज हे टिकोवन उरपाक हे आमचे मोलाचे हे आसा. तितलेच सांगता. आनी सगळ्यांनी अशीच आपले सगळे सांबाळून दवरपाचे. आमी हरशी 9 वारी न्हेसोन करताली, ह्या फावटी आमी सगळी 6 वारी न्हेयल्या. आनी ह्या उत्सवाक आमी कितें तरी कॉम्पिटिशन दवरता, कुकिंग कॉम्पिटिशन, 9 वारी साडयो न्हेसप. आनी तेतूनसून बायलांची कितें भितून तेंच्या आंगान कला आसता पळय ती सगळ्या समाजाक कळटा. नाल्यार कितें जाता बायलां आपलें घर आपले ऑफिस आनी भुरगीं हेतूनच उरता. ह्या सणांच्या निमतान एकामेकाक मेळप जाता आनी आपलें कितें टेन्शन आसा ते तितून रिलॅक्स जाता. म्हणून हे सणाचें म्हत्व आसा. पयलीं हांव श्री दामोदर महाराज की जय तशेंच आमचे रुद्रेश्वर महाराज नमन करता. आज गोमंतक भंडारी समाजातर्फे आयज हो कार्यक्रम मुरगांव तालुक्यान आयोजीत केल्लो आसा. श्रावणी हळदी कुकूम. श्रावण म्हणजे सगळे कडेन हिरवेगार परिसर आसा. ह्या म्हयन्यान आमच्यो खुबश्यो देवकार्य सुरू जाता. हळदी कुकूम आसता, तशेंच सत्यनारायण पुजे आसा, मागीर आमची नारळी पौर्णिमा, तशेंच रक्षाबंधन. तसोच आज हांगा मुरगांव तालुक्यान शांती मांजरेकर ताई यांच्या घरा आयज हो कार्यक्रम हे तेंचे 5वें वर्स आसा. सगळी महिला हांगा जमलेली आसा. हांगासर बरी म्हणजे एक उत्साह असो हांगासर क्षण आसा. आमकां ताईन आयज हळदी कुकूम केलो, आमकां ही कांकणां आमच्या हातीन घातली. खरेखरच इतके बरे दिसले. हांव खरेखरच तेंचे मनानसून धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी आयज आमकां हो मान दिलो त्या बद्दल. शांती कांता मांद्रेकर. हांव आतां 5 वर्सां जाली हो प्रोग्राम करता आमच्या भंडारी समाजाचो, आमच्या रुद्रेश्वराक नमन करून. आनी हे वाड्या वयल्या बायलांक हांव सगळ्यांक आपयता. आपयल्या उपरांत तांकांय उमेद जाता, म्हाकाय उमेद जाता ती येयली म्हणटकूच. आनी नाल्यार बायलां कशीच भायर सरनात. फुगड्यांक आनी हेका हांव तांकां सगळ्या कामांक भायर काडटा. आनी आयज ल्हानसो प्रोग्राम केला. आतां आयज लास्ट टायम श्रावण काबार जाता. थोड्याच लोकांक आमी सांगून हो प्रोग्राम केला. प्रतिमा मांद्रेकर. आम्ही हो प्रोग्राम गेले 5 वर्सां करता. म्हणजे श्रावणात आम्ही कांकणां घालतात हिरवी. अशें म्हणटा की कांकणां म्हटल्यार आमी हातीन जेन्ना कांकणां घालता की आमचे आरोग्य बरें उरता आनी जे रक्ताचे हे आसता पळय ते बरें जाता. आनी एक श्रावणात कांकणां घालप म्हटल्यार कितें आमचो बरें सुरवात जाता, सकारात्मक आमचे हे जिवनात येता. आनी नवी जी लग्न जाता पळय ती कांकणां घालून तेंचे आयुश्य तेंचे फुडें बरें करून हे करता. अशें इतलें.